नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. आता पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. फाटल्या 8 दशकां परस अधिक काळ आपल्या सुमधूर आवाजान कोट्यावधी रसिकांच्या मनाचेर अधिराज्य गाजोवपी ज्येष्ठ गायिका आशा भोसले हांकां आयज मुंबयत आयले मरण. राष्ट्रपती, प्रधानमंत्री, मुखेलमंत्र्यां सयत मानेस्तांनी ओपली आर्गां. समाजातल्या सगळ्या वर्गां मेरेन सर्वसमावेशक उदरगत पावोवपा खातीर आर्विल्लें तंत्रगिन्यान गरजेचें. उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन हांणी उक्तायलां मत. नारी शक्ती वंदन अधिनियम ह्या लोकसभेत येवपी कायद्याक सगळ्या राजकीय फुडाऱ्यांनी दिवचो तेंको. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केल्या सुचोवणी. अमेरिका आणि इराण हांच्या मदीं पाकिस्तानांतल्या इस्लामाबादेत जाल्ली बसका थारल्या निश्फळ. दोनूय राष्ट्रांनी एकमेका आड केल्यात आरोप. आणि पणजेत सुरू आशिल्ल्या काजू महोत्सव 2026 कार्यावळीक मेळटा उपाट प्रतिसाद. वेगवेगळ्या कार्यावळींनी थळाव्या लोकां वांगडा देश विदेशी पर्यटक जाल्यात वांटेकार. आणि आता खबरो विस्तारान. फाटल्या 8 दशकां परस अधिक काळ आपल्या सुमधूर आवाजान कोट्यावधी रसिकांच्या मनाचेर अधिराज्य गाजोवपी ज्येष्ठ गायिका आशा भोसले हांकां आयज मुंबयत मरण आयलें. 2 दिसां पयलीं तांकां मुंबयतल्या ब्रीच कँडी इस्पितळांत काळजाच्या आताकाक लागून उपचारा खातीर दाखल केल्ली. थंयच तांणी निमणो श्वास घेतलो. तांची पिराय 92 वर्सां आशिल्ली. आशा ताईंच्या मरणाची खबर तांचो पूत आनंद भोसले हांणी दिली. आशा भोसले हांच्या मरणान संगीत मळावेल्यो चिरतरुण स्वर आणि अमर सूर सोंपल्याची भावना उक्तायतात आणि देशभरांतल्यान शोक भावना दिश्टी पडटा. सर्गेस्त आशा भोसले हांची कूड फाल्यां सकाळी 11 ते दनपारां 3 वरां मेरेन निमण्या दर्शना खातीर तांच्या मुंबयतल्या लोअर परळ वाठारांत आशिल्ल्या तांच्या घरांत दवरतले आणि उपरांत सांजेच्या 4 वरांचेर सरकारी इतमामात तांच्या कुडीचेर निमणे संस्कार जातले. सर्गेस्त आशा भोसले हांकां बाबासाहेब फाळके पुरस्कार आणि पद्मविभूषण ह्या सारख्या पुरस्कारा सयत हेर प्रतिश्ठेचे पुरस्कार फावो जाल्ले. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी म्हान गायिका आशा भोसले हांच्या मरणाचेर सोशल मिडियाचेर आपल्यो भावना उक्तायल्यात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हान गायिका आशा भोसले हांच्या मरणाचेर दूख उक्तायलां. प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या सोशल मिडिया पोस्टाचेर म्हळां की आशा भोसले भारताची सगळ्यांत प्रतिश्ठीत आणि भोवमुखी गायिका मदली एक आशिल्ली. तांच्या असाधारण संगीताच्या प्रवासान देशाचें सांस्कृतीक दायज समृद्ध केलां. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी म्हान गायिका आशा भोसले हांच्या मरणाचेर दूख उक्तायलां. मेलोडी क्वीन आशा भोसले हांच्या मरणाची खबर दूख दिणी आसा. तांच्या मरणान संगीत वाठाराचें केन्नाच न भरून येवपी लुकसाण जालां अशें तांणी आपल्या सोशल मिडिया पोस्टाचेर उक्तायल्ल्या संदेशांत म्हळां. उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन हांणी म्हान गायिका आशा भोसले हांच्या मरणाचेर दूख उक्तायलां. केंद्रीय मंत्री पियुष गोयल हांणी म्हान गायिका आशा भोसले ही सत्ना आशिल्लें. तिणें कला आनी संस्कृतीची उदरगत आपल्या गायन कलेन केल्या अशें म्हळां. Distressing. She was of India with a rendition of songs. She promoted art and culture. She was very close to Prime Minister Narendra Modi ji also, who held her in very high regard. The sisters, Lata Didi, Usha ji and of course Asha Bhosle ji have made the nation proud with their achievements and their service to art and culture. We will miss her. I pray for her. केंद्रीय रस्तो येरादारी आणि महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी म्हान गायिका आशा भोसले हांच्या मरणाचेर दूख उक्तायलां. आशा ताई का और मेरा पिछले अनेक सालों का बहुत ही नज़दीकी संबंध रहा है. आशा ताई ने अपने जीवन में अनेक भाषाओं में अनेक गीत गाए और संगीत के अनेक प्रकार के गीत गाए. सब प्रकार के गीतों में उनकी मास्टरी थी. उन्होंने जो गीत गाए हैं आज भी हम उसको विश्व में इतनी प्रसिद्धि मिली है कि आज पूरे विश्व में उनका नाम पहुंचा है.
ज्येष्ठ गायिका आशा भोसले यांच्या मरणाउपरांत देशभरातल्यान दुःखाची भावना उप्रासल्या. महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस आणि सर्गेस्त आशा भोसले हांका आर्गां ओंपतना निमण्या श्वासामेरेन आशाताईंनी संगीताची सेवा केली अशें म्हळां. भारतीय संगीत विश्वातलो एक अमूल्य आवाज कायमचो सोंपला अशें ताणें आपल्या शोक संदेशात म्हळां. बाल्य अवस्था से संगीत की सेवा करते करते 90 साल की उम्र तक लगातार उन्होंने सेवा की. अपने 90वें जन्मदिन पर 3 घंटे कॉन्सर्ट करने वाली ये दुनिया की एकमेव गायिका है और आखिरी दम तक सेवा उन्होंने की. हम सभी लोग जानते हैं कि शास्त्रीय संगीत से लेकर पॉप, रॉक, सभी प्रकार की संगीत उन्होंने हम लोगों को दिया. सभी प्रकार के गीत उन्होंने गाए. विशेषतः आर.डी. बर्मन जी और उन्होंने संगीत को एक अलग जोन में पहुंचाने का काम किया. और ऐसी कोई भाषा नहीं है भारत की जिसमें उन्होंने गाने न गाए हो. 12,000 से ज्यादा गाने 20 से ज्यादा उन्होंने गाए. भारतीय संगीत विश्वातल्या आशा भोसले या महान गायिकेच्या मरणान संगीत वाठारांत व्हड पोकळी निर्माण जाल्या अशें महाराष्ट्राचे सांस्कृतिक कार्यमंत्री आशिष शेलार म्हळां. मधुर आवाजान जायत्या पिढ्यांक भुरळ घातल्या. तांचो वारसो कायम प्रेरणादायी आसतलो अशें मंत्री शेलार हांणी सांगलें. पूर्ण देश आणि महाराष्ट्र अखंडपणे दुःखात बुडलाय. एका युगाचा अंत झालाय. आपल्या आशाताई आपल्यातनं निघून गेलेत. आशाताईंचं असणं हेच आपल्या सगळ्यांना वर्षानुवर्ष समाधानाची अनुभूती देत होतं. त्यांचं व्यक्तिगत आयुष्य आणि त्यांचा प्रवास दुःखाला स्वतः कवटाळून दुसऱ्यांना सुख देण्याचा पूर्ण मार्ग म्हणजे त्यांचं आयुष्य होतं. त्यांचं कर्तृत्व केवळ भारताला नाही तर जगाला वेड लावणाऱ्या अशा पद्धतीचं संगीत क्षेत्रातलं कर्तृत्व ही आशाताईंची जगाला देण आहे. आणि खबरापत्रांत आता घेऊया एक लहानसोच विसव. Ladies and gentlemen, 13 अप्रैल से हॉलीवुड मैजिक में देखिए एक्शन और रोमांस से भरी फिल्में. कोई है? ये तुमने क्या किया विल? हम यहाँ ऐसे दिखाएंगे कि यहाँ मर्डर हुआ है, पैसे उठाएंगे और यहाँ से निकल जाएंगे. कोई CIA को ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहा है. वो लाशों के साथ मैसेज भेज रहे हैं. रैरिक वापस आ गया है. यार हम इस ट्रिप पर फुल धमाल मचाएंगे. घबराइए नहीं, ये फ्लाइट बिल्कुल मैं युद्ध के प्रस्ताव का विरोध करता हूँ क्योंकि मैं जानता हूँ कि युद्ध किसी भी समस्या का समाधान नहीं है. पुत्र सिद्धार्थ, तुम्हें युद्ध के विरोध में खड़े ना रहो ऐसा मैं नहीं कहता, किंतु उसके परिणामों के संदर्भ में तुम्हें अवश्य सोचना होगा. तो फिर मैं सन्यासी बनकर देश त्याग भी कर दूं. हजारों लोगों को मृत्यु की खाई में फेंकने से सन्यासी बनकर वन में जाना ही योग्य है. सिद्धार्थ सिद्धार्थ चले सिद्धार्थ. डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर जी के जन्म जयंती पर बॉलीवुड टॉकीज में फिल्म ए जर्नी ऑफ सम्यक बुद्ध 14 अप्रैल दोपहर 1 बजे DD नेशनल पर. विसवा उपरांत येवकार पळोवया मुखावयल्यो खबरो.
समाजातल्या सगळ्या वर्गामेरेन सर्व समावेशक उदरगत म्हळ्यार खरी उदरगत अशें उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन हांणी म्हळां. नवी दिल्लीत विज्ञान आनी तंत्रविज्ञानाचे आदिवासी समाजा खातीर परिवर्तनाचे माध्यम ह्या विशया वयल्या एका कार्यावळींत उपराष्ट्रपती उलयताले. भारताच्या आदिवासी वाठारांत हरीत अर्थीक उदरगतीक खूप संदी आसात अशें सांगून भाषा, धर्म आनी संस्कृती हांच्या वांगडा विज्ञान मुखार आसता. त्याच वेळार दरेक समुदाय संरक्षण आनी सशक्तीकरण हांच्या दृश्टीन म्हत्वाचें थारता अशें उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन हांणी सांगलें. Today, those words echo more powerfully than ever before. The Doon Sanskriti school, which began as a modest endeavor, has today become a ray of hope for thousands of our tribal children. Across Uttarakhand, the Northeast and Ladakh, I have been informed that more than 2,000 tribal children have benefited from high quality education at free of cost from this great school. Many of the alumni of the school are also present here, and it was introduced, and we are very proud of them. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नारी शक्ती वंदन अधिनियम ह्या लोकसभेत येवपी नव्या कायद्याक तेंको दिवपाचें आवाहन सगळ्या राजकीय पक्षाच्या फुडाऱ्यांक केलां. ह्या पत्रांत प्रधानमंत्री देशाच्या लोकशाही वेवस्थेक अदीक घटमूट करतलो आनी लोकशाही प्रक्रियेंत बायलांची भागीदारी अदीक आसतली अशें प्रधानमंत्र्यांनी नमूद केलां. तामिळनाडू आनी अस्तंत बंगाल विधानसभा वेंचणुकेच्या दुसऱ्या पावंड्या वेंचणुकेचो प्रचार शेतालात सत्ताधारी मुखेलमंत्री ममता बॅनर्जी हांची तृणमूल काँग्रेस आनी विरोधी भारतीय जनता पक्ष आनी काँग्रेस हांच्या मदीं काट्याची टक्कर. सगळ्या पक्षांचे फुडारी वेंचणूक प्रचारांत नेटान देतात. राष्ट्रीय पावंड्या वयले भाजपाचे फुडारी वेंचणूक प्रचारांत वांटो घेतात. दुसरे वटेन तमिळनाडूंत लेगीत वेंचणूक प्रचार तेंगशेर पावला. सगळ्या पक्षाचे फुडारी आपापल्या उमेदवाराच्या प्रचारा खातीर नेटान कामाक लागल्यात. भौशीक सभांनी मतदार व्हडा प्रमाणात वांटो घेतात. वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांचे फुडारी आरोप प्रत्यारोप करून आपल्या उमेदवारांचे समर्थन करतात. मजगती अस्तंत बंगाल विधानसभा वेंचणूक प्रचारा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अस्तंत बंगालात आसात. आयज तांणी सिलिगुडी विधानसभा मतदारसंघात भारतीय जनता पक्षाच्या प्रचार सभेत वांटो घेतलो. बीजेपी का मंत्र है सबका साथ सबका विकास, लेकिन बंगाल में बीजेपी का फॉर्मूला होगा सबका साथ सबका विकास और टीएमसी के लूटेरों का पूरा पूरा हिसाब. बहन बेटी को एक गारंटी दी, रैप केस हो, अन्य अत्याचार हो, बीजेपी सरकार हर केस में न्याय दिलाकर रहेगा. हमारी बहनों बेटियों को पूरी सुरक्षा मिले, इसके लिए हर ब्लॉक में महिला थाने, महिला सहायता डेस्क बनाने की योजना है. बंगाल पुलिस में बेटियों की अधिक से अधिक भर्ती हो, ये काम भी बीजेपी सरकार करेगी. साथियों, टीएमसी ने मां, माटी, मानुस तीनों से विश्वासघात किया है. वचयात फुडल्या खबरेकडे. देशभरातल्या राष्ट्रीय महामार्गावयली टोल भरपाची प्रक्रिया आता पुरायपणान डिजिटल प्रणाली वरवीं जातली. टोल संकलन अदीक वेगान आनी पारदर्शक पद्दतीन जावचें हेकान हो महत्वाचो निर्णय घेतला. काल सावन बऱ्याचशा टोल नाक्याचेर रोख रक्कम स्वीकारप बंद जाला. आता टोल फक्त फास्टॅग वा UPI प्रणाली वरवींच भरप शक्य जातलें. ह्या नव्या वेवस्थेक लागून टोल नाक्यावयली येरादारीची कोयणी थांबतली आनी प्रवाशांक रांगेत रावपाची गरज लागची ना. प्रवाशांनी आपले फास्टॅग आनी UPI सेवा प्रणाली कार्यान्वीत दवरची अशें प्रशासनान कळीत केलां. अमेरिका आनी इराण हांच्या मदीं इस्लामाबादेत जाल्ली बसका कसल्याच निर्णया मेरेन पावंक शकली ना.
ह्या दोनूय राष्ट्रांमदी समजिकाय करपा खातीर इस्लामाबादेत बसका जाल्ली. ताका अमेरिकेचे उपराष्ट्राध्यक्ष JD व्हान्स हे हाजीर आशिल्ले. 12 वरां जाल्ल्या चर्चे उपरांत अण्वस्त्रा संदर्भात इराणा कडल्यान कसलीच सकारात्मक भूमिका मुखार येवंक ना. ताका लागून निष्कर्ष काडचे पयलींच आपूण अमेरिकेत परतून वता अशें अमेरिकेचे उपराष्ट्राध्यक्ष JD व्हान्स हांणी सांगलें. मजगतीं इराणच्या सरकारी माध्यमांनी अमेरिकेच्या अवास्तव मागण्यांक लागून बसका निश्फळ थारल्या असो आरोप केला. ह्या घडणुकांक लागून पश्चिम आशियाचो तणाव आनीक वाडपाचो अदमास आसा. फिट इंडिया संडे ऑन सायकल ह्या केंद्रीय युवा वेवहार आनी खेळा मंत्रालयाच्या अंतर्गत उपक्रमा खाला आयज नवी दिल्लींत 69वी कार्यावळ आयोजीत केल्ली. जवाहरलाल नेहरू स्टेडियमार आयोजीत केल्ल्या ह्या कार्यावळींत केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडविया वांटेकार जाल्ले. शारिरीक सुदृढता, आरोग्यदायी जीवनशैली आनी फिटनेस ह्यो गजाली देशाच्या फुडारा खातीर म्हत्वाच्यो आसात असो संदेश ह्या वेळार मंत्री मांडविया हांणी दिलो. हमें डेवलप्ड कंट्री बनाना है तो देश के युवा और देश के नागरिक स्वस्थ रहे. आवश्यक स्वस्थ नागरिक स्वस्थ समाज का निर्माण करता है और स्वस्थ समाज समृद्ध राष्ट्र बनाता है. समृद्ध राष्ट्र बनाने के लिए, डेवलप्ड कंट्री बनाने के लिए, विकसित भारत बनाने के लिए आइए हम देश के सभी नागरिक, देश के सभी युवा संडे ऑन साइकिल की मूवमेंट के साथ जुड़ के फिट इंडिया का संदेश दे और स्वयं को फिट रखें. खबरापत्रांत आता घेऊया एक लहानसो विसव. हेलो, कोई है? यहाँ क्या हो रहा है? मैं अपनी फैमिली को कुछ नहीं होने दे सकता. मॉन्स्टर को मारने के लिए मेरी बातों पे गौर करो दोस्त. ये एक बड़ी शार्क है और कुछ नहीं. चांद सी महबूबा हो मेरी कब. कल्याण जी आनंद जी का दिल को छू लेने वाला संगीत. हाँ तुम बिल्कुल वैसी हो. मनोज कुमार और माला सिन्हा की रोमांटिक जोड़ी. दूरदर्शन आपके लिए लाया है 60 के दशक की सुपरहिट फिल्म हिमालय की गोद में. ऐसा उपाय करूंगा कि सब वापस आ जाएगा. 20,000 रुपए के लिए तुम्हें 20 जन्म लेने पड़ेंगे. तुझे तो पूरा खत्म हो जाना चाहिए. जिसमें साथ में नजर आएंगे शशिकला, जयंत, DK सप्रू और अन्य कलाकार. देखना न भूलें हिट संगीत से सजी इमोशनल पारिवारिक फिल्म हिमालय की गोद में. फिल्म हिमालय की गोद में 13 अप्रैल बॉलीवुड टॉकीज में दोपहर 1 बजे DD नेशनल पर. विसवा उपरांत येवकार पळोवया मुखा वयल्यो खबरो. गोंयच्या काजू उद्देगाक उर्बा दिवपा खातीर तशेंच थळाव्या काजू उत्पादकांक संवसारीक वळख मेळोवन दिवपा हेतान आयोजीत केल्ल्या गोवा काजू उत्सव 2026 हाका उपाट प्रतिसाद मेळ्ळो अशी माहिती गोंय वन विकास डॉ. देविया राणे हांणी दिल्या. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी शुक्रारा सुरू जाल्ल्या ह्या उपक्रम 4च्या सत्रां आनी सांस्कृतीक कार्यावळी आयोजीत केल्ल्यो. ताका उपाट प्रतिसाद मेळ्ळा अशें आमदार डॉ. देविया राणे हांणी सांगलें. काल उद्घाटन जालें आमचे माननीय मुख्यमंत्र्याचे हस्ते. सगळे आमचे दोन्ही खासदार आशिल्ले, मंत्री दिगंबर बाब आशिल्ले, सगळे बाकीचे कितलेशे आमदार आशिल्ले आनी आमचे नवे प्रोडक्ट सिल्वनाचे पोरू कॅज्यू आमचे कॅज्यू नट लॉन्च केल्ले सिल्वन ब्रँडाचे अंडर. काल आमचे प्रोडक्ट्स लॉन्च केले, लोणचें, जॅम, Kaju Katli, which we are making, JFDC has started making. These are value-added products so that wastage of Kaju apple doesn't happen. So this is one of the initiative. Second was the Goan Mardani initiative, that is self-defense. Yeah, फाटले assembly now उलयल्लें बी as a private member's resolution, and I thought I'll start it as an initiative. So काल we launched this initiative, and we had a small skit where women and the girl child
दे शोड सेल्फ डिफेन्स टेक्निक्स काल. गोंयची समृद्ध संस्कृती तिगोवन दवरपाक पेडणे तालुक्याचे योगदान मोलादीक आसा. कला आनी संस्कृतीच्या दरेक मळाचेर पेडणेकारांनी आपली वेगळी वळख निर्माण केल्या अशें प्रतिपादन राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी केलां. पेडणेंत आयोजीत केल्ल्या अभंग रिपोस्ट ह्या सांस्कृतीक कार्यावळीच्या उक्तावण सुवाळ्यांत ते उलयताले. कार्यावळीचें आयोजन आमदार प्रवीण आर्लेकर हांच्या मार्गदर्शना खाला जालें. खासदार तानावडे हांणी आपल्या उलोवपांत आर्लेकर हांच्या उपक्रमाची तोखणाय केली. फक्त पेडणेच न्हय जाल्यार मांद्रे आनी दिवचल ह्या सांस्कृतीक कार्यावळी आयोजीत करून लोकांमेरेन आपली संस्कृती पावोवपाक आमदार आर्लेकर हांणी मोलादीक काम केलां अशें खासदार तानावडे हांणी ह्या वेळार सांगलें. की सगळ्यांनी प्रवीण बाब आर्लेकराक ताळ्यो मारून त्याचे अभिनंदन करचे, धन्यवाद दिवचो. कारण तांच्यांनी अभंग रिपोस्ट हो हांगल्या लोकांनी पळोवचो म्हणून तांच्यांनी खास करून हांगा पेडण्या भागा भितर हाडलो. आणि त्याच्या भितर एक वैशिष्ट्य म्हणलें, कारण आमी सदांच मानतात पेडणे ही आमची अभंग रिपोस्ट ह्या कार्यावळीत समाजातल्या वेगवेगळ्या मळाचेर काम करपी मानेस्त कलाकारांचो मुखेल स्तुती भोवमान जालो. तातूंत नाट्य मळाचेर शेवडे आनी धोपेश्वरकर, गायन मळाचेर राऊळ आनी आसोलकर तशेंच तियात्रिस्ट म्हणून फर्नांडीस हांचो भोवमान जालो. ह्या कलाकारांनी रंगभूमी आनी कलेचें नांव परजळीत केलां अशें खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी ह्या वेळार सांगलें. शेवडे धोपकर असत, गायना भितर राऊळ असत, आसोलकर असत आणि तियात्रा भितर बाबलो फर्नांडीस असत आणि ह्या सगळ्यांचो सन्मान तांच्यांनी ह्या हांगासर केल्लो आसा. मांद्रेचे आमदार जीत आरोलकर आनी पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकर हांणी ह्या कार्यावळींत आपल्यो प्रतिक्रिया उक्तायल्यो. प्रोग्राम जेन्ना आसता आतां तेणी येदो व्हडलो होस्ट केला प्रोग्राम आणि तेणी इन्वायट केला म्हणजे मांद्रे मतदारसंघ आणि पेडणे मतदारसंघ दोन्ही पेडणे तालुक्यान आहात आणि बरें दिसता यंगस्टरांक खातीर तेणी एक कार्यक्रम हांगासर घडोवन हाडला आणि तेका युथांक खातीर जेन्ना डेफिनेटली आमच्या पेडणेच्या युथांक सपोर्ट करा हांव सतत तेच्या वांगडा आसतलो. आयज आमच्या पेडण्यात आयज आमी हांगासर अभंग रिपोस्ट आयज हांगासर प्रोग्राम हाडलेलो आहा. तो सगळ्या आमच्या तालुक्याक लोकांक लागून जे आयज आमचे यूथ आसा खंय तरी हे कितें तरी एक डिफरंट हे जे आयज हांगासर हे केल्ले आसा जे डीजे हितून अभंग हे आयज हांगासर गायतले ताका लागून आयज सगळ्या हे लोकांक लागून आयज जे यूथ आसा तांकां लागून आमी हे केल्ले आसा. आनी तशेंच म्हाका दिसता म्हाका आनी जिताक पळोवन खूब सरप्रायज जाता. हे सरप्रायज जावपाची काय हे ना हितून, कित्याक जीत आनी हांव हे दोगूय आमी फ्रेंड आहा आनी जे भावा सारके आमी दोगूय वागता तशेंच आसता, फुडेंय बी तशेंच आमी आसतले. एशियन बॅडमिंटन चॅम्पियनशीप सर्तीत भारताचो स्टार खेळगडो आयुष शेट्टी दादल्यांच्या एकोडी गटांत आयज निमणो सामनो खेळटलो. ह्या विजेतीपदाच्या लढतीत ताचो सामनो चीनच्या शी युही ह्या खेळगड्या वांगडा जातलो. 61 वर्सां उपरांत भारतीय दादलो खेळाडू ह्या सर्तीत निमण्या फेरये मेरेन पावला. उपांत्य फेरयेंत आयुष शेट्टी आनी थायलंडचो अव्वल मानांकीत आनी गत विजेतो कुनलाऊन विटीडसम हाचो 10-21, 21-19 आनी 21-17 अशा गुणांनी पराभव केल्लो. पयलो गेम हारल्या उपरांत लेगीत संयम राखीत ताणें शानदार पुनरागमन करत निमणी फेरी गाठल्या. IPL क्रिकेट सर्तीत आयज 2 खेळ जातले. पयलो खेळ इकाना मैदानाचेर लखनौ सुपर जायंट्स आनी गुजरात टायटन्स पंगडा मदीं जालो. कुरुबावलो जिखून लखनौ सुपर जायंट्स पंगडान पयली फलंदाजी करपाचो निर्णय
तांणी 20 षटकांत 8 गडे वगडावन 164 धांवड्यो केल्यो. मजगतीं 7.5 वरांचेर मुंबय इंडियन्स आनी रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरू ह्या पंगडां मदीं मुंबयच्या वानखेडे मैदानाचेर दुसरो खेळ जावपाचो आसा. आनी आतां पळोवया आयचें तापमान. पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण 35.4 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 25 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. फाटल्या 8 दशकां परस अदीक काळ आपल्या सुमधूर आवाजान कोट्यावधी रसिकांच्या मनाचेर अधिराज्य गाजोवपी ज्येष्ठ गायिका आशा भोसले हांकां आयज मुंबयत आयलें मरण. राष्ट्रपती, प्रधानमंत्री, मुखेलमंत्र्यां सयत मानेस्तांनी ओपली आर्गां. समाजातल्या सगळ्या वर्गां मेरेन सर्व समावेशक उदरगत पावोवपा खातीर आर्विल्लें तंत्रगिन्यान गरजेचें. उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन हांणी उक्तायलां मत. नारी शक्ती वंदन अधिनियम ह्या लोकसभेत येवपी कायद्याक सगळ्या राजकीय फुडाऱ्यांनी दिवचो तेंको. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केल्या सुचोवणी. अमेरिका आनी इराण हांच्या मदीं पाकिस्तानांतल्या इस्लामाबादेत जाल्ली बसका थारल्या निश्फळ. दोनूय राष्ट्रांनी एकमेका आड केल्यात आरोप. आनी पणजेत सुरू आशिल्ल्या काजू महोत्सव 2026 कार्यावळीक मेळटा उपाट प्रतिसाद. वेगवेगळ्या कार्यावळींनी थळावे पर्यटक जाल्यात वांटेकार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकतात. ते आमच्या एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबूक पेज DD न्यूज पणजी आनी यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकतात. तशेंच DD चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 125 आनी डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 चेर पळोवंक शकतात. प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवें OTT ॲप सुरू केलां जाचें नांव आसा वेव्ज. ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवंक शकतात. हाच्या खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्ज ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोन्न्या कार्यावळींचो आनंद घेवचो. आनी इतल्यान हें खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.